इनिशिएट डेमोलिशन घेवपाची स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची म्हणून आनी पेनलायज करचे कित्याक हेज पर एन्शंट मॉन्युमेंट्स एंड आर्कोलॉजी स्टेट्स एंड Remain Act 1958 and Asian Monuments and Archaeology Act 2010 हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आनी तांकां पेनलायज करपाक जाय. मात ती एक्शन आजून पर्यंत जाल्ली ना. हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की ती एक्शन बेग्यानच्या बेगीन घेवची म्हणून. स्पीकर सर, हांव आतां आमच्या सानंद्री मतदारसंघान येता कित्याक आमचे सानंद्री मतदारसंघ खूब निग्लेक्ट जाल्ले आसा आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा थ्रू. कित्याक हांव तुमकां सांगपाक सोदता की कितलेशे आमचे दायज आसा, कितलेशे आर्कोलॉजी प्लेसीस आसात त्यो आजून पर्यंत पळयल्ल्यो ना. हांव थोड्यो खुबश्यो प्लेसीस आतां तुमकां सांगता कित्याक हेजेर लक्ष दिवपाची खूब मिनिस्ट्रान हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा. स्पीकर सर, शिरगांव रॉक केव्स हे 7th सेंच्युरी तुमी चिंतूंक शकता सर. 7th सेंच्युरीची केव एक आसा आनी ती केव आजून पर्यंत डिपार्टमेंटान लक्षूच दिवंक ना. ती तशीच उडयल्ली आसा. सो हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष दिवचें. तशेंच शिरगांव एशियन टँक आसा म्हणजे सातेरी मिन्स सातेरीची थंय टँक आसा आनी ती कदंब कालीन आसा. जी कदंब पिरियडाच्या टायमार थंय आसा आनी तीय आजून पर्यंत तेजेर कांयच लक्ष दिल्लें ना. तशेंच शिरगांवाची मरीन शेल्स जे आतां तुमी पळयता आसतले बिचार आमी वयता तेन्ना खुबदां आमकां मेळटाले. आयज ते खूब कमी कमी जायत आसा आनी ते एक्सपोर्ट जाता. हे आयज हेवूय आमचे एन्शंट दायज आसा तेवूय आमकां खंय ना खंय राखून दवरपाक जाय. कित्याक ते 8500 म्हटल्यार हिस्टॉरिकल सांगता की 8500 वर्सांचे पयलींचे म्हणून. सो हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष दिवंक जाय की हे कशें आमी राखून दिवपाक शकता. सी सायड केव स्पीकर सर, आनी एक सी सायड केव आसा जेजू नेजारेट हें चॅपल आसा तेज्या पोनाकच्यान सकयल्ल्यान एक केव आसा. ही केवूय पळोवपाक जाय आनी तेजेरूय डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाक जाय. स्पीकर सर, हांव तुमकां सांगपाक सोदता की जे एन्शंट प्लेसीस ऑफ गोवा कदंब आसा, खुबशे आमचे प्लेसीस कदंब कालीन आसा आनी एक पॅलसूय आसा. गोवा वेला एक पॅलस आसा. ती पॅलस पासून आजून पासून ASI सायट म्हणून डिक्लेअर केल्ली ना. हांव नोको कित्याक लागून केल्ली ना ही मागता की डिपार्टमेंटान येवन लक्ष घेवचें हेज्या बाबतींत. तशेंच मौला हो जो आमचो विलेज आसा थंय हिलोकाच्या वयर एक सोंदेकर म्हणून पॅलस आसा सोंदेकराची. आतां तो किंग सोंदेकर इतलो ओल्ड पॅलस आसा आनी थंय डिफरंट म्हणजे एक वेल आसा, पोन्नी वेल आसा डीप सारकी. ते पासून आजून पर्यंत नोटिफाय केल्लें ना. म्हाका एक LQ रिप्लाय येयला तितून तेंच्यांनी सांगलां की आमी वयर कदंबाचे जे डायनेस्टी आसा तेजेर रिसर्च चालू आसा म्हणून. केन्ना चालू जातली, कितें जातलें, फुडें कितें जातलें तेजेर कांयच आयडिया कांयच ना. स्पीकर सर, एन्शंट पाथवे फ्रॉम मौला हिलॉक टू ओल्ड गोवा ब्रह्मापुरी एट एला विलेज. Honorable Minister, MLA. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of the Procedure and the Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Begin करा विरेश. स्पीकर सर, एशियंट पाथवे आसा एक, ती मौला जे हिलॉक आसा तेजे वयल्यान टील ओल्ड गोवा, पयलू ब्रह्मपुरी ओल्ड गोवा आसले थंय परत एक पाथवे आसा. तेजी पासून आजून पर्यंत कांयच रिसर्च केल्ली ना. तशेंच मंचल समुद्र बांद म्हणून भाटये ह्या गांवान आमच्या आसलो आनी तो एम्पायर ऑफ विजयानगर म्हटल्यार ते डायनेस्टीच्या टायमार हो बांद बांदलेलो. तेजी आजून पर्यंत रिसर्च केल्ली ना जावं तो फुडें जो आर्कोलॉजीन स्टेप्स घेवपाक जाय ते केल्ले ना. तशेंच कुलमराचें तोयें हें रॉयल लेक म्हणटा आमी तेका, कदंबा किंग्साच्या टायमार तो गोवा वेले आसा. सो हेजे बाबतीनूय आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. तशेंच द राजबीद मॅजेस्टीक ऑफ राजबीद, जी प्राचीन काळाची राजबीद आमी म्हणटाले, अरावंड 8 किलोमिटर स्टार्टींग फ्रॉम जुवारी रिवर टू ओल्ड गोवा ही राजबीद आसली आनी त्या टायमार ट्रेड बीन करपाक हें करताले. आयज थंय इनलिगल एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा, खूब तरे कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा. सो हेज्या बाबतींत डिपार्टमेंटान एक्शन घेवपाक जाय आनी थंय ती राजबीद आमकां प्रिजर्व करपाक जाय, प्रोटेक्ट करपाक जाय. स्पीकर सर, आमच्या पिलार एक म्युजियम आसा, द म्युजियम ऑफ सेमिनरी ऑफ पिलार. हेंचे जे म्युजियम आसा हें त्या म्युजियमान खुबशे आमचे एंटिक्स आसा आनी थंय खुबशे प्रिजर्व केल्ले आसा. हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की ह्या आमच्या म्युजियमाक डिपार्टमेंटाच्या थ्रू फंड्स एलोकेट करपाचे आनी तांकां जाय ते दिवचे.
तशेंच स्पिकर सर आतां पयर आमी सांगलें की सेंट एनाची चर्च जे तवशाचें फेस्त फामाद फेस्त ती वन ऑफ द एशियाची सामकी वन ऑफ द ओल्डस्ट चर्च आसा आनी ही चर्चीचेर प्रिजर्वेशन करपाक जावं प्रोटेक्ट करपाक लागून डिपार्टमेंटान लक्ष दिवचें कित्याक अशें जावपाक जायना की ती फाल्यां पयर लास्ट टायम तेंचे रिपेर वर्क जाले लोकल्सांनी पयशे काडून ते रिपेर केला हे डिपार्टमेंटान तेजेर त्या बाबतींत लक्ष घेवपाक जाय कित्याक एशियाची एक सामकी हिस्टॉरीक सायट ती आनी खूब बरी स्ट्रक्चर आसा तो आनी त्या स्ट्रक्चर स्टडी करपाक खुबशे जाण येता आजून पासून स्पिकर सर जो आगासायम फोर्ट आसा आतां खूब जाणांक खबर पासून आसची ना आगासायम फोर्ट आसलो म्हणून तो त्या टायमार पुर्तुगीज टायमार वयलो हो फोर्ट आनी त्या टायमार जो आदिलशाचेर एटॅक करपाक लागून हो फोर्ट यूज करतालो होवूय प्रिजर्व करपाची गरज आसा स्पिकर सर आनी खुबशे जे प्राचीन आमचे जे प्रिजर्व करपाक जाय थ्रू डिपार्टमेंट तें जाल्लें ना आनी हांव मागतां आमचो मिनिस्टरा कडेन की तेणें हेज्या फुडें आतां की पयलू खूब जाणांनी निग्लेक्ट केल्लें आसा हेज्या फुडें तरी मिनिस्टरान येवन पळोवचें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आमचो जो हेरिटेज आसा तो म्हणजे गोवापुरी हो द हेरिटेज ऑफ गोवापुरी बाय फादर कॉजमी हेणेन बरयल्लो आसा हांव मुद्दम मिनिस्टराक दिता हो टेबल करता कित्याक तो तेज्या थ्रू गेलो नाल्यार तुका कितें कळटलें कितें आसा तें खूब कितें आसा हांव मागता की जो गोवापुरी आसा म्हटल्यार स्टार्टींग जो तुमकां सांगता ओल्डस्ट सिटी ऑफ गोवा जो कॅपिटल ऑफ गोवा म्हणटा पळय आमी ओल्डस्ट कॅपिटल आनी तेजे नंतर बाकीची कॅपिटल्स जाल्ली तो 765 AD टील 1300 AD ह्या पर्यंत ते कॅपिटल आसलें म्हटल्यार तेजेर आजून पासून दुर्लक्ष केल्लें आसा आतां पणजेच्या कितले लागीं आसा पूण आजून पर्यंत दुर्लक्ष केल्लें आसा सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की गोवापुरी हो प्रिजर्व करपाक लागून एक कल्चर जो आमकां एक कमिटी फॉर्म करपाक जाय एक टास्क फोर्स कमिटी फॉर्म करपाक जाय आनी ती कमिटी मीन्स गोवापुरी कल्चरल एंड नॅचरल हेरिटेज कन्जर्वेशन एंड प्रमोशन अशी एक टास्क फोर्स कमिटी करचें आनी तितून जे आमचे सस्टेनेबल मीन्स मायक्रो लेवलाचेर कितें आमकां टुरिजम करपाक जाय आमकां टुरिजम फेसिलिटी करपाक जाय स्टार्टींग फ्रॉम गोवा वेल्या जावं आगासायम आसा पिलार आसा आमचे कुर्का आसा बांबोलीम आसा हो फूल एरिया घेवन आमी एक बरी हांगा हेरिटेज पॉलिसी करपाक शकता आनी हेरिटेज टुरिजमूय करपाक शकता सो हेका लागून हांव मागता की मिनिस्टरा कडेन तुमी लक्ष दिवचें आनी ही जी आमची सायट आसा ही फुडें आमी प्रमोट करपाक शकता स्पिकर सर तशेंच म्हाका थोडी एलिक्यूज येयल्ली तितून सांगपाक सोदता की वेदर द डिपार्टमेंट इज अवेर ऑफ वेरियस केव स्ट्रक्चर्स तितून तेंच्यांनी सांगलां की अवेर आसा म्हणून बट ते आजून पर्यंत तेंच्यांनी फुडें मागीर तेका म्हाका डिटेल दिल्ली ना सो ही फुडें हांव चिंत्ता की रिसर्च जातली हेज्या बाबतींत कित्याक कदंबा प्लॅटोचेर खुबशे अशे केव्स आसा स्पिकर सर तशेंच कुर्का विलेजीन आमची स्प्रींग आसा थंय हांगा दिल्लें आसा की विलेज पंचायतीन तांकां लेटर केल्लें म्हणून ते लेटर केल्या नंतर पासून आजून पर्यंत तेचें इन्स्पेक्शन जालां काय कितें कित्याक डेट दिल्ली आसा की आमी इन्स्पेक्शन कंडक्ट करतले बट इन्स्पेक्शन जालां काय कितें हेजो आन्सर जाय आमकां आनी तशेंच आनीक थोड्यो सायट्स आसा रिस्टोरेशन ऑफ प्रोटेक्शन थोड्यो आमच्यो एंटनी वाडो गोवा वेल्या हांगाय एक केव्ड स्टोन्स आसा तेजें इन्स्पेक्शन 28 जुलय 2023 केला काय कितें हेजो आन्सर जाय लास्ट स्पिकर सर लास्ट डिपार्टमेंट हांव घेता 2 मिनटां स्पिकर सर रिवर नॅविगेशन हे रिवर नॅविगेशन जे डिपार्टमेंट आसा आमचें त्या डिपार्टमेंटान फेरीज ज्यो प्रोवायड करपाक जाय तितून आमी जेन्ना वाचता तेन्ना पळयलें की फेरीज ह्या वर्सा आमी प्रायवेटायज करतले म्हाका जाणून घेवपाक जाय की खंयच्या रुटाक डिपार्टमेंट प्रायवेटायज करपाक सोदता फेरीज कित्याक फेरीज प्रायवेटायज केली नाल्यार जे आमचे लोकल जे आसा तांकां फाल्यां एक्सपेन्सीस कितली जातली म्हारग जातली काय कितें सवाय जातली काय कितें मिन्स कितें आसा फुडें हेजो आमकां आन्सर जाय खंयची कंपनी आसा आनी इस्टिमेट कितलो आसा प्रायवेटायज करता जाल्यार होय आमकां आन्सर जाय स्पिकर जर सोलार जावं हायब्रीड जी इलेक्ट्रीक बोट येयल्ली ताका 3.97 करोड मोडलेले आयज ती बोट खंय आसा आतां तेजी कांयच मिन्स फुडें कितें आसा कांयच ना कोण तेजो चलोवपी कोण आसा कितें आसा हेजें आमकां डिपार्टमेंटान सांगपाक जाय स्पिकर सर हांव सांगपाक सोदतां आमचें जें आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी खूब काम करपाची गरज आसा कित्याक समज काम करिना फुडें आमची हेरिटेज प्रोटेक्ट करपाक जाय कल्चर आमचो प्रोटेक्ट करपाक कांयच उरपाचें ना थँक्यू स्पिकर Honorable Member Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support today's demands listed in the order. Speaker sir, speaking